हाची परब सुरू जाता। बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो आणि पवित्र आत्म्याचो एकूट तुमचे सगळे आसूं। मोगाळ भयणी भावांनो, एक वतान आमी 7 आनाचे पळोवपेक तयारी करता जाल्यार दुसरे वतान आयज पवित्र सभा भागयोवन ह्या 2 मुताची परब पाळटा आनी हे दोनूय समारंभां विशीं कांय बरो विशय आमच्या दोळ्या मुखार आसा। सेवा धर्मेची सारकी शिकवण घेवन आनी वेव्हारांत घालून जेजू सवे लेगून रावया। सेवा धर्म एक खासगी समारंभ न्हय, तो आख्खे पवित्र सभेचो समारंभ। हेच खातीर तो समारंभ पवित्र सभेच्या मनाक परमणें जावन ताची सारकी शिकवण घेवन आनी वेव्हारांत घालून एकदमच गरजेचें। 2 प्रांतीक सेवा धर्मीक खेळ आनी पवित्र सभेचे वडील हे दिशेन खूब वावुरतात। आमकां अभिमान भोगता की आमच्योय सेवा धर्मीक समारंभ चडश्यो सारकी शिकवण वेव्हारांत घालून जाता, पूण नवी नवी शिकवण येत आसा आनी आमी काला नवी शिकवण आनी बदलपण पवित्र सभेचे मन आपणावन आमची करची आसा। तर जेजू सवे लेगून रावन सेवा धर्माची सारकी शिकवण घेवन आनी वेव्हारांत घालून सेवा धर्माचो शेवट देवाची भक्ती आनी आमचे दिसा दिसपटीक पवित्रपण सोडून दवरून आमकां सगळ्यांक आनी अदीक करून करपी वाडो हे समुदायाचे वांगड्यांक उक्तें मन आनी देवाची कृपा ह्या मिसा बलिदानान मागुया। आणि हो विशय आनी कल्पना मनान दवरून हे पवित्र मिसाचे भेटेक पावत बरी मागो घेवन आमी तयार जावया। वाक्यांची तूक धरून कार्तिकायेन देवाक उलो मारून म्हणुया, सोर पळयल्या देवा आनी तुमकां आमची काकूट करून आनी सगळी आमची प्रार्थना भोगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत वागोवूं। आयज बरो भाग्यवान जाकोबाची गोरडे सुमयान देवाक महिमा दिवया। म्हणून महिमा देवाक स्वर्गी आनी शांती संसारी
Sorbespora Eva, Sorbincia Eva, Solo Eva Eva, Amin Makanda, Amin Tuja Stuti Kota, Amin Tuja Namaskar Kota, Amin Tuja Mahima Kita, Jaya Kota Amin Tuja Dewasa, Somya Yekia Stuti Kota, Yesus Krista, Somya Eva, Yesus Shivile, Baca Buddha, Nusantara Jepang Padai, Amsi Kapuko, Nusantara Jepang Padai, Amsi Mame Aikunde, Mubawaja Usia Postai, Amsi Kapuko, Ida Ida Biasati, Eva Bapa Cengumi, Jesus Krista, Reklas tu Covid, Reklas tu Sumi, Reklas tu Bodo. Amin. Prakuya. So Pogvedara Sasnacha Deva, Bhagavad Jacobacha Bhaktan, तुझ्या गौरवताची प्रथम फळ तुवें संस्कारली तुझे पवित्र सभा ताच्या भावार्थाचे उच्चारण तीर रावून आणि त्याच्या आश्रयादार आमकां सांबाळून मागता आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुझे सभे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजकोट चलयता शासनाच्या शासनान Bagaimana Paulo Korinthak बरयलेले दुसरे चिठ्ठीवेले वाचप बाबा बोलली असली मोठी पदवी देवासून येता आणि आमचे काम उपसना म्हणून दिसून येवचे पासून हे भांडार मातयेच्या आयदनांनी आमी भरता सगळ्या जिन्सांच्या कश्टांचो भार आमी सोंसता तुमचे कोण पडना आमी गोंडलाक सांपडटा पूण निराशी जायना पिडापीड भोगता पूण ओसाड पडना आमकां कालाक उडयता पूण आमचो जीव काडून गावना आमचे कुडीन जेजूचे जिबीर दिश्टी पडचे खातीर जेजूचे मरण आमी सदांच आमचे कुडीन व्हरता जेजूचे जिबीर आमचे विनाशी कुडीन उगडापी दिश्टी पडचे खातीर आमी जिवेक सासताना जेजू पासत आमकां मरणाचे आदीन करीत आसा हे भाशेन मन आमचे सगळे आपले काम करीत आसा पूण तुमचे सगळे जिवीत आपले काम करीत आसा हांवें सत मानलें देखून हांव उलयलो अशें बरयलेलें आसा तें प्रमाणें वावरताचें मन आसून आमी सत मानता देखून आमी उलयता आनी जाणें सोम्या जेजू पुनर्जीवन केला तोच आमकां जेजू बरा पुनर्जीवन करतलो आनी आमकां तुमचे बराबर ताचे सोशी व्हरतलो म्हणून आमी जाणा हे सगळें तुमच्या बऱ्या हे परीन कृपा वाडोवन घेता तितली देवाचे मोहिमेत अदीक आनी अदीक लोकां मदें दिसवासणी वाडा सर्वेस्वराचें घर आमचो जबाब जातलो रडण्या दुकानी गोमतात ती गायना गापून करतात म्हणून परतून म्हणया रडण्या दुकानी गोमतात ती गायना गापून करतात म्हणून सियोनाच्या गुलामांक सर्वेस्वरान परतून हाडले तेन्ना आमकां पयलें तें सोंपणशें दिसलें तेन्ना कुशळटायेन हांसली आमची तोंडां आनी आमच्या ओंठांतली एक सारकें सोडून दिता जबाब रम्या दुकानी गोमतात ती गायना गापून करतात म्हणून
ऑन भागात ती लेगून म्हणूंक लागले, कसली कसली मजापां सर्वेस्परान तांचे खातीर केली ना? होय, व्हड व्हड अजापां सर्वेस्परान आमचे खातीर केली आनी आमची काळजां संकसांनी उगटली. जबाब रगण्या दुखांनी ओंकारतली गायनां गावन ओंकार म्हणून. जशें नेगेबान उदकाचे लोक नव्यान व्हांवता, तशेंच आमच्या गुलाबांक परतून हाड सर्वेस्परा. रगण्या दुखांनी ओंकारतली गायनां गावन ओंकार म्हणून. जबाब रगण्या दुखांनी ओंकारतली गायनां गावन ओंकार म्हणून. वेता वेता दुका बोली चली हातांत घेवन ओमचें गीत. येता येता गितां काडून आयली माथ्यार मारून कणसाचे बरे. जबाब रगण्या दुखांनी ओंकारतली गायनां गावन ओंकार म्हणून. उत्तराक सगळीं पुराया. हांवें तुमकां विचून काडल्या, तुमी वचून तपता तसली फळां घेवच्या. हांवें तुमकां नेमल्या. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. मादेवा परमणे शुभवर्तमान. जेबेदेवाच्या पुतांची आवय जेजू सुशी आपल्या पुतांक घेऊन आयली आनी ताचे कडेन कितें मागूंक आयले अशें ताच्या पांयां पडली आनी ताणें तिका म्हणलें, तुका कितें जाय? तिणें म्हणलें, ह्या म्हज्या दोगा पुतांक एकल्याक तुज्या उजव्या हाताक आनी दुसऱ्याक दाव्या हाताक तुज्या राज्यान बसूंक लाय. जेजून प्रतिपाळ केलो, कितें मागतात तें तुमीच नकळो. हांव पियेतलो तें पिवण पात्रांतलें तुमच्यान पिवंक जाय? ताणें म्हणलें, होय जाता. ताणें तांकां सांगलें, म्हज्या पिवण पात्रांतलें तुमी खरेंच पियेतल्यात, पूण म्हज्या उजव्या वा दाव्याक बसूंक म्हज्यान तुमकां दिवंक जायना. दोगोर म्हज्या बापान कोणाक तयार केला तांकांच. हें आयकून हेर 10 जाण त्या दोगा भावांचेर तिडली, पूण जेजून तांकां आपणा सोशयां पळोवन हाडून सांगलें, ऑन बाबांत्यामध्ये तांच्या अधिकारी तांचेर आपली पोरवी जबरदस्तीन चलयतात आनी तांच्या वडील आपल्या सत्तेचो भार तांचेर घालतात म्हणून तुमी जाणा. तुमचे मदें अशें जावचें न्ही. तुमचे मदें कोण व्हडलो जावंक सोदीत तो तुमचो सेवक जावचो. तुमचे मदें कोण कुळो जावंक सोदीत तो तुमचो चाकर जावचो. तेच परी मनशाचो पूत हेरांक आपले चाकरेक लावूंक न्हय, बोगोर हेरांची चाकरी करूंक आनी सोमेस्तांचे सरवडी पासत आपलो जीव दिवंक आयला.
सोम्याचे शुभवर्तमान बाबा भयणीनो, आयच्या नव्यानाचो आमचो विशय सेवा धर्माची सारकी शिकवण घेऊन आनी वेपारान घालून जेजू सवय घेऊन रावया. सेवा धर्माची सारकी शिकवण म्हणटा तेन्ना आमच्या मनांत मिसाचे भेटेची सारकी शिकवण घेवचो वो मनान येता. कित्याक सेवा धर्माचो मुख्य भाग जावन आसा आमचे मिसाची भेट. मिसाची भेट पांचवो मीस ते उजवाडाचो जेजून मिसाची भेट स्थापली. देखून हो मिस्ते देखून आमकां केन्नाच सारको समजोवचो ना, पूण आमी शिकून घेवन वाडप वचूंक. आदी आमी म्हणटाले जायते लोक म्हणटाले आमी मिसाक वेता, जशे तियात्राक वेता तशें आमी मिसाक वेता. मागीर कोण कोण म्हणत आमी मीस आयकले, जशें आमी संगीत आयकत रावता तशें. पूण आतां आमी खरी खरी चडशीं जाणां म्हणटा आमी मिसाक वांटो घेतलो, म्हणजे जेजूच्या कारभाराच्या यत्नांत आमी भागीदार जाले. ही समजणी आमकां शिकून घेवनूच मेळटा. आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आपल्या अपोस्तलांक ह्या कारभाराच्या यत्नांत वांटो घेवंक आपयला. आयचे शुभ वर्तमान घेतला माथेवाच्या शुभ वर्तमानांतलो 20 ते 28 बोर्ड. आणि हो भाग सुरू जावचे आदीं मातशी फाटीं वचून जाल्यार माथेवाचे शुभ वर्तमान 17 ते 21 वेळीत आमी पळयत जाल्यार जेजू आमकां आपल्या गोश्ट मरण आनी पुनर्जीवनपणाचे तिसरे फावटी खबर सांगता. आदी 2 फावटी ताणें सांगले आनी ही तिसरे फावटी तो आनी निमणी फावटी तांकां सांगता. मनशाच्या पुतान गोश्ट मरण सोसूंक जाय, ताका भायर रावंक जाय, ताका गुरसाळ केळावंक जाय, ताणें मरूंक जाय आनी पुनर्जीवन जावंक जाय. ही खबर सांगल्या उपरांत रोखडीच सगळ्या पुतांची आवय जुआंव आनी जाकोब जाचे आयज आमी टॉर्स म्हणटा, आपल्या पुता पासून एक उपकार मागून जेजूशी आयली. आनी तिणें जेजूक सांगले आमी आयकलां, आपल्या एकल्या पुताक तुजे उजवे वाटेन, दुसऱ्या पुताक तुजे दावे वाटेन तुज्या राज्यांत बसूंक दी. भयणी बाबा, हे तिचे मागणे आठवेच कशें न्हय. थोड्या जाणां कडेन दिसप हे अकस्मात कित्याक तिणें अशें मागलें काय म्हणून. अकस्मात मागूंक ना तिणें. जेजून आपल्या अपोस्तलांक ही भासावणी केली आनी हे आमकां मेळटा 19व्या आगस्टवारांत माथेवाच्या. आमी आतां 20व्या आगस्टवारांत पावल्या, पूण 19व्या आगस्टवारांत जेजून ही भासावणी केली आमकां मेळटा 28व्या वळीन. कितें म्हण केलें? जेजू आमकां तांकां सांगता आपल्या अपोस्तलांक, हांव तुमकां खरेंच सांगता, जेन्ना हांव म्हज्या वैभवान म्हज्या राज्यांत येतलो तेन्ना
आनी हांव म्हजे सगळेर बसतलो तेन्ना तुमी 12 जाण जे म्हजो पाटलाव करतात हें उतर गरजेचें. तुमी 12 जाण जे म्हज्या म्हजो पाटलाव करतात ते म्हजे बरोबर 12 तोरणाचेर 12 सदरेचेर बसतल्यात आनी इस्रायल पुर्तेचेर दार चलयतल्यात. ही भासावणी जेजू इतलेच अभ्यासवरान केल्या. आनी ही भासावणी केल्या उपरांत थोडे आपोसल म्हणूंक लागले गुणगुणूंक लागले आपणा भितर कोण पयलो बसतलो, कोण व्हडलो जातलो, कोण जेजूच्या उजव्याक बसतलो, कोण दाव्याक बसतलो, कोण मुखार आसतलो, हे भशेन कोण व्हडलो सगळ्यावरून जातलो हें आमकां मेळटा लुकाच्या शुभ वर्तमानांत 22व्या अभ्यासवरांत. जी जेजून भासावणी केली तांकां पळोवन म्हजे बरोबर बसयतलो म्हणून ही भासावणी ते सारकें समजूंकूच ना कित्याक जेजून आपल्याक ही भासावणी केल्या म्हणून. आनी तेच मनान घेवन जाकोबाच्या पुताची आवय जुवांवाच्या आनी जाकोबाची आवय तेच मनान घेवन तांच्या शाळेंत घोडये जुवांवान आनी जाकोबान घरा वचून तांकां सांगलें आसलेलें आपल्या आवयक की जेजून आमकां 12 जाणांक ही भासावणी केल्या की आपले बरोबर आमकां सगळेक बसयतलो म्हणून. आनी ताणें कडेन सांगलें आसतना तूं उतर घाल जेजू लागीं की आमकां तुजे ताचे लागींच बसून उजव्याक आनी दाव्याक. हे सगळें तांचो गैर समज ही सारकी समजुणी ताका ना देखून जेजू तांकां सारकी समजुणी दिता. तांकां जेजू सांगता हांवें तुमकां सांगलां जो म्हजो पाटलाव करता पळय ताका ती सगळी मेळटली. आनी पाटलाव करप म्हळ्यार कितें हांव पियेता ती काच पिवंक जाय. हांव वेता ते कोश्टाचे वाटेन चलूंक जाय. हांव मरतलो तें मरण मरूंक जाय. आनी म्हजे बरोबर मरून म्हजे बरोबर पूर्ण जिवंत जावंक जाय. तांकां ती सगळी मेळटली. हें करूंक तुमी तयार आसात? आनी ते दोगूय भाव सांगतात वय आमी तयार आसा. त्या उपरांत दुसरे आनी किट्टात दुसरे चालवतात कित्याक तांकां आजून ती समजुणी मेळोंक ना. जेजूच्या फाटल्यान वचप म्हणजे जेजूच्या गोश्टांक माथा घेवप म्हणजे जेजू बरोबर तालवार दवरून चडप. आनी जेजू बरोबर तालवार दवरून चडटा पळय ताकाच देवान जेजून भासायलो ही सगळी मेळटा. जेजू बरोबर एक कोश्टाची कालसेंतले पियोवप, जेजू बरोबर रगत वागोवप, जेजू बरोबर आपणाकूच खाली करप. हेच करून आमी विसर घेता. त्या आपोसलांक ही शिकवण जेजून दिली आनी ताणें आपोसलांनी ती मानून घेतली. रोखडीच घेवंक ना पूण वेळ गेलो आनी ताणें आपलें जिवीत जेजू पासून झुरयलें आनी भिटयलें. जेजू बरोबर जेजू भाशेन ते मेले आनी ते जिवंत जाले जेजू बरोबर गेले. आतां आमकां जेजू म्हणटा तुमी ही कास पिवंक सोदतात, तुमी म्हज्या फाटल्यान शेवट पर्यंत येवंक सोदतात, म्हज्या कालवाराच्या योजनांत वांटो घेवंक सोदतात, तुमी भाग घेवंक सोदतात, वो म्हजो कालवाराचो योजना तुमी पळोवंक सोदतात, हांव मिस आयकूंक सोदतात, वो तियात्राक वेताले भशेन येवंक सोदतात. आमी जोनेकल्यान जबाब दिवपाक जाय की सायबा हांव तुज्या बरोबर ह्या कालवाराच्या योजनांत वांटो घेवंक गायता, भाग घेवंक येता. तुजे बरोबर हांव म्हजें जिवीत घेता, तुजे भशेन म्हजें जिवीत घेवंक येता. कित्याक जें आमकां आपोसलां केल्लें तेच आपूण आमंत्रण आयज जेजू आमकां करता. आयच्या बऱ्या वाचपान तें आमकां मेळटा. आमी मातयेची आयदनां कशीं हो थेगो घेवन येवंक जाय. मातयेची आयदनां वचून आमी जायत्या जाणांनी मातयेच्या आयदनांत रांदलेले जेयले आमी.
मातयेचें आयदन सांबाळून दवरूंक जाय. मातयेच्या आयदनांत जो केलो आसा जेवण रांदता आमी तें सांबाळूंक जाय. तेच भशेन आमी मातयेचें आयदनां तरी आमचे भितर जो दाखलो आसा तो केबो आमी सांबाळूंक जाय. कसल्या केब्याची गजाल करता ते बाबा पयले सुवातेर आमच्या भितर आसलेलो आमकां मेळ्ळेलो भावार्थाचो केबो तुका वचना. दुसरे सुवातेर आमचे भितर पवित्र आत्मा आसा. आमकां भाग्य पावलो की देवान सांगलां आमी देवाचें मंदीर आमी. हो पवित्र आत्मा जावन आसा केबो. पूण त्या भायर भाग्य पावलो आयचे दुसऱ्या वाचपांत आमकां सांगता जी मुर्यादपणां आमकां आसा तिवूय जावन आसा केबो. आयचे पयले वाचप दुसरे कोरिंथ्यांत बरयलेले चिठींतले 4थो आवेसो. पूण हे म्हणचे आदी हो केबो आमी मातयेच्या आयदनांत घेवन येता म्हणून हो केबो म्हणटा पळय तेन्ना भाग्य पावलो तिसऱ्या आवेसवारांत आमकां व्हरता. दुसरे कोरिंथ्यांत बरयलेले चिठींत तिसऱ्या आवेसवारांत तो केबो कितें तो सांगता. केबो न्हूच फकत आमचो भावार्थ आनी आमकां आमचे भितर आसलेलो पवित्र आत्मा, पूण केबो आमचें मुर्यादपण. आमी मिसाक येता तेन्ना आमची कूड घेवन येता तेन्ना आमचो भावार्थ घेवन येता तेन्ना पवित्र आत्म्या बरोबर येता तेन्ना आमचें मुर्यादपण घेवन येवंक जाय. वेगवेगळी मुर्यादपणां आसात पवित्र सभेन ती घेवन येवंक जाय आमी. आनी आमचो बेस्त साहेब बरे भशेन आमकां उगडास करता ही आमची मुर्यादपणां. आपले चिठींत गवळी चिठींत तो आमकां सांगता यात्निकी मुर्यादपण आसा, वाचपाक करतल्याचें मुर्यादपण आसा, संगीतकाराचें मुर्यादपण आसा, गायन मंडळाचे वांगड्याचें मुर्यादपण, साकिस्तावाचें मुर्यादपण, वेदी सेवकाचें मुर्यादपण, सेवा धर्मीक रिती बरयतल्याचें मुर्यादपण, फोटो काडटल्याचें मुर्यादपण, व्हिडिओग्राफी करतल्याचें मुर्यादपण. हांगा पळयता हांगासर व्हिडिओग्राफी आसा, संगीतकार आसा, वाचपाक करपी आसा, ऑल्टर सर्वस आसा, यात्नीक आसा. हे सगळीं मुर्यादपणां ही जोड एकल्यान आपल्या मुर्यादपण ओळखून घेवंक जाय विसर येता तेन्ना. आनी हे मुर्यादपणां एक केबो म्हणून सांबाळूंक जाय. ह्या मुर्यादपणाक व्हडली मान दिवंक जाय. आनी हे मुर्यादपण आमची देवाच्या मोहिमेक आनी दुसऱ्याच्या सेवेक वापरूंक जाय. आपली बरोबरणी करून कोण हांगासर वाचप करूंक येना. आपले ते व्हडपण दाखोवंक कोण हांगासर गायन करूंक येना. पूण आमी सगळे करता ती देवाचे मोहिमेक आनी पवित्र सभेच्या पवित्रपणान. आयच्या सुवातेच्या उपरांत ते सांगलां सेवा धर्म दिसाची भेटी आमी देवाक मोहिमा दिता आनी आमी पवित्रपण जोडून घेता. कितें करूं देव आमकां आमची मुर्यादपणां सांबाळून. आतां समजुया सगळीं वाचपाक करून जाली, गायनां करून जाली आनी उरलेली कितें उरलेली आमी आमची मुर्यादपण आसा. आमकां कॉमन प्रिस्टहूड आसा, आमकां सामान्य याज्ञिकपण आसा. ते घेवन आमी येता, ते मुर्यादपण घेवन आमी येता. आमच्या बावतिस्मा दिसा देवान आमकां हे मुर्यादपण दिलां. आमी वाचप करिना, ऑल्टर सर्वस ना, गायन करना, वाजयना, तरी आमी जोड एकली दुसरी उरल्यात ती आमची कॉमन याज्ञिकपण मुर्यादपण घेवन आमी येता. बावतिस्माक दिल्ले देवान आमकां ते घेवन आमी येता. सगळे आमी आपल्या मुर्यादपण घेवन येतात. देखूनच आमकां पवित्र सभेची शिकवण सकाळसांतून कोंचेलियम म्हूण एक व्हॅटिकन दुसरे विश्व सभेचो एक दाखलो ऑन लिटर्जी हो डॉक्युमेंट भोव महत्वाचो. सकाळसांतून कोंचेलियम म्हूण ताच्या 28व्या नंबरांत आमकां मेळटा जॉन तेच भशेन कॅनन लॉ, चर्च लॉ 899 ह्या कॅननांत आमकां मेळटा.
कितें म्हणून मेळटा की जोण एकलो मिसाचे भेटेंत वांटो घेता ती आमी आमच्या मुळयारपण ओळखूंक जाय. हांव कसलें मुळयारपण घेवन ह्या मिसांत वता आयज? म्हजें मुळयारपण कितें? म्हजो बाबाक घेवन येता जाल्यार पवित्र आत्मा म्हज्यांत आसा. हांव तुजे मातयेचें आयकून म्हजें कूड पूण कसलें आनी कसलो पेलो आसा हें म्हजें मुळयारपण. हें घेवन हांव मिसाक येता देवाक भेटूंक. जेजू बरोबर म्हजें दान करूंक येता, म्हजें बलिदान करूंक येता आनी जेजू बरोबर ही कुश्टाची कास पिवूंक येता. हांव कालपिकाय येता, लालपिकाय येता. असले मोलान आमी आमचें मुळयारपण घेवन मिसाक घेवंक जाय आनी तें मुळयारपण आमी घेवन येता तेन्ना बरी कळलो आमी मिसांत दोगीच शिताबेन वांटो घेवन पावता. आमचे वचपतायेचेर नदर घालून आमी येना येवंक उपकारना ना मिसाक. म्हाका कांय टॅलंट ना, हांव ताचे भशेन गायन करपी न्हू, हांव ताचे भशेन वाजोवपी न्हू, हांव ताचे भशेन वाचपां करपाचो ना, हांव कित्याक उपकारना ना. आमचे असोक्यायेचेर नदर घालून मिसाक येवंक उपकारना, देवाचे व्हडलेपणाचेर नदर घालून. जेजून आमचे कसो केलो त्या बलिदान हांव भेटूंक वेता न्हू तें जेजूचेर नदर मारूंक. कित्याक जेजू आमकां सांगता, देव आमकां सांगता आमचे अस्कोतायेंत आपूण आमचें बोड जाता. तो मिसाक येतना आमी हेवूय मनान घेवन येवंक जाय की आमी जेजू बरोबर कोश्ट म्हणून सोंसूंक तयार आसतले. आनी मीस जाल्या उपरांत आमी घरा वता तेन्ना हे आयच्या शुभ वर्तमानांत निमाणी घोड्यो आमकां मेळटा. तशेंच पयल्या वाचपान निमाणी घोड्यो आमकां मेळटा. कितें म्हणून मेळटा? आमी मीस सोंपल्या उपरांत घरा येता तेन्ना आमकां कश्ट आयले जाल्यार पासून, आमकां दुखयले जाल्यार पासून, आमकां धुमाळो दिलो जाल्यार पासून हें सगळें सोंसून जेजूच्या मोगा पासत सोंसून आमी तयार आसा. कित्याक बागेन पावलो आयच्या पयल्या वाचपान आमकां सांगता आमकां धुमाळो दिलो, आमकां कश्ट केले, आमकां धमकायले, आमकां वायट केले पूण आमी मरोना. आमकां कांयच वायट जायना कित्याक आमच्या सनातनांत जेजू आसा, आमच्या सनातनांत देव आसा. हो जेजू जो आमी पुण्याच्या वेळार घेता तो आमकां भितरल्यान बळ दिता. हे मीस आमी गांवांत वचून, घरा वचून, सगळे सुवातेर समाजांत वचून जीव जे कितें आमी कालवाराचेर आल्ताराचेर हांगासर कालवाराचो योग भेटयता तो योग आमी आमच्या जिवितांत जीव आमकां देव बळ दिता आमच्या सनातनांत. त्या देखून आमी मिसांक माटो घेता तेन्ना पयलीं बाबा आमी पयले सुवातेर आमचे मुळयारपण ओळखून घेवंक जाय. आमी बेश्टी येवचे पराय उपकार आमचे मुळयारपण ओळखून घेवन काल्पिकाये मिसांक वांटो घेवंक. दुसरे सुवातेर मिसाचे भेटवणेचो ओड तो आमी समजूंक जाय. आमी मिसाचे भेटेक कालवाराचो योग भेटूंक येता आनी हांव जेजू बरोबर कास पिवूंक येता कुश्टाची. जेजू बरोबर हांव म्हाकाच खालतो करून, म्हाकाच सारको खाली करून येता. लागीं पावल फिलिप्पींनाक बरयल्ले चिठींत म्हणटा दुसऱ्या अभ्यासक्रमांत तो देव आसलो, तिका इतली महिमा आसली पूण ताणें आपणाकूच इतलो खाली केलो की ताका चाकराचें रूप ताणें घेतलें. इतलो खाली आमी मिसाक येता तेन्ना खालपी जावपाक जाय. आमचें व्हडपण घेवन येवंक उपकारना. आमी आमच्या कुडीचे कम्फर्ट्स पळोवंक उपकारना. आमी जायते फावटी पळयता लोकांक येयलो म्हणटूच आपणाक स्वताच्या सुवातेर मिसाक बसता. येयलो म्हणटूच खंय फॅन आसा थंयच बसता. येयलो म्हणटूच आपणाक जाय थंय तेणी करता. लोक उबो रावता आपूण बसून रावता. कोणा कडेन जायना तांकां सांगून म्हणून सगळ्यांनी दिमी घालपाची म्हण आसा आपूण उबी रावता. सगळ्यांनी दिमी घालपाची प्रोसेक्राच्या टायमार सगळ्यांनी दिमी घालूंक जाय. कोयरांनी दिमी घालूंक जाय. सगळ्यांनी फोटो काडटा ताणें दिमी घालूंक जाय. ताणें मिसाक येतात जाल्यार व्हिडिओग्राफी करता ताणें मिसाक माटो घेतात जाल्यार दिमी घालूंक जाय. सगळ्यांनी कोणाचे दिमी
डॉक्टरान कितें ट्रीटमेंट दिला तें सोडून म्हणून आमी विसा घेता तेन्ना खालती जावपाक जाय आनी हे भशेन उर्बेन वांटो घेवपाक जाय. तिसरे सुवातेक आमी पुण्य घेता तेन्ना पवित्रपणान पुण्य घेवपाक जाय. उगडास आसा तुमकां जेन्ना जुदासान पुण्य घेतलो पयल्या दिसा आनी 11 जाणांनी पुण्य घेतलो, कितें जालें? जुदासान पातकांत आसतना पुण्य घेतलो आनी ताचें निसणपण जालें. दुसऱ्या जाणांनी 11 जाणांनी भाग्यवानपणान पुण्य घेतलो, मिसांत वांटो घेतलो पयल्या दिसान आनी ते भाग्यवान जाले. आमी भाग्यवान जालेले जाल्यार पवित्रपणान मिसांत कृपेचे बेजार आमी आसपाक जाय, खुमसार जावपाक जाय. आनी पुण्य घेतलेला पासून जायते फावटी हांवें पळयलां लोक भक्तीपणान पुण्य घेना. थोडी जाणां घेतात पूण थोडी जाणां बिस्किटां घेतलेले भशेन सायबिणी घेता तेन्ना आमी चोणे घेता, बिस्किटी घेता, पॅटिसां घेता आनी पॅटिसाचे कुडक्यात सकयल पडटा जाल्यार पडो दी, आमकां मीठ मेळ्ळ्यार पुरो, तो हो पुण्य तितून घेता, खातीर घेता, खातीर थोडे थोडे ते कुडके पडटात. इल्लेशे कुडक्यान पासून आख्खो जेजू आसा तो आमी कापडां घाला उडयता, ते आनी कोण येता आनी माडयता. आमी जेजूची बेसन माय करूंक उपकारना, आमी जेजूक मान दिवपाक जाय. आमी कुशीन वचून सारके कुडको पासून पडल्यार तो मानान शेवून हात जोडून परतून जाग्यार वचूंक जाय. व्हडल्यान क्रिस्ताचे कूड म्हणटा तेन्ना आमेन म्हणूंक जाय. आमी आमेन पासून म्हणना, थोडी जाणां थोडे थोडे तें जायना. आमेन म्हणटा पळय ते तो क्रिस्ताचे कूड म्हणटा त्या नियाऱ्याक आयकूंक घेवपाक जाय. तेन्नाच ताच्यानी तुका पुण्य दिवपाक जाता, नाजाल्यार पुण्य कसो म्हूण दिवपाचो? तूं आमेन म्हणूनाय, तूं बाबाडटना दाखयनाय, आपूण सोब मानता तो जेजू म्हूण, वय म्हाका जेजू घेवन खुशी आसा, हें तूं आमेनांतल्यान म्हणना जाल्यार तुका कसो म्हूण पुण्य दिवपाचो? तरी आसतना आमचे मोडयारी दितात, आसूं भोव बाबडे बी दुसरे फावटी थोडी आमेन म्हणटली कशें म्हूण समजतात थोडे. आमी आमेन म्हणूंक जाय, बाबाडटान घेवपाक जाय, मानान घेवपाक, तेन्ना आमचें पवित्रपण वाडटा. आनी चवथे सुवातेक मी समोर कालवाराचो योग समोर आमी उशिरूंक जाय, घरा वचून समाजांत वचून. तर पयली बाबानो भाग्यवान आनाची कृपा, भाग्यवान जगमाची कृपा मसोत आमकां या मिसांत मागुया. हे भशेन आमी मिसांत मांडो घेवन पवित्रपणान वाडूं आनी देवाक महिमा दिवं. आता आम्ही सगळे उभी राहूया आणि बाबांतान आणि विश्वासान आमची मागणी देवा मुखार आमी घालूया. आमच्या बाब साहेबान सगळ्या दुस्मानी यादिकांनी आणि धार्मिकांनी सेवा धर्म वाटेन आसलेली जबाबदारी करतून घेतल्या पुरवण आणि ताचे सेवा धर्मीक समोरून तोच एक मान दसून तिथो येवंक जाल्यार पुरवण बापा लागीं मागुया. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी हांचे तांचे आयकूंक न्हय, पूण आमचे कुणबीन भितरले नेम कायदे परमणे चलून समाजांत एकूट आनी शांतीशी रावंक वावल्या प्रमाण बापा लागीं मागुया. आमच्या समुदायाचो आनी तिगोतीचो दर एक सेवाधर्मीक समजून भविसभेच्या मना प्रमाणे बांदून हाडून आनी आमी जोड एकल्यान आमचो सगळो आदार सहकार घेवन आनी चिकाबेन तातूंत वांटो घेवन पवित्रायेन वाडून वचून देवाचो आदार आनी कृपा आमकां सगळ्यांक लाभुया. आमच्या सेवाधर्मी केंद्र सेवाधर्मा वाटेन ठिकाणी
आपल्या मुलांकडून अधिक बरे भाशेन सोडून आधार कसो तरेकवार आकांनीची शिपारी पडून हाडून तातून आमी सगळ्यांनी आनी अदीक करून आयच्या नव्यानं मांडोळ पोतेल्या परपेर वाडोवन ह्या समुदायाच्या वांगड्यान वेळ काडून वांटो घेवन आनी असो आमच्या सहकार्या उद्देशी सेवा धर्माचो फोड सगळ्यांक मेळून आख्या पवित्र सभा पवित्रायेन मारून वचून देवाची कृपा सगळ्यांक मागुया. बापा मोगळा योग्य दोन्ही मोठेपणान तुझ्या मुखात दवरलेली आमची मागणी तुझी खुशी जाल्यार आमच्या फायद्याक आनी तुजे मोहिमेक करी जाल्यार आमकां पावोवन क्रिस्तांच्या सुमया वरवीं C30 page number 41. C30 page number 41. मोठ्या वैरिका बनवल्या मोठ्या आणि तुमचे बलिदान सर्व मुर्गेदार देवा बाबा मानतात असणे जाल्यार करून मागा. स्वर्गस्थोला भाग्यवान जागृताचे कोटी दिसा तुझ्या पुत्राच्या अनुष्ठान मरणाच्या सोडवणीच्या स्नानान आमकां निकोड कर गौरवतामध्ये ताका तुझ्या पुत्राचे कालसेतले किले दिवूंक तुजी खुशी जाली तशेंच आमी तुका मानतात असलें बलिदान भेटून आमकां फावो कर क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं स्वर्गस्थोल तुमचे सोबे आसूं तुमची काळजां क्रिस्तांच्या सगळ्या स्वरूपाने आणि स्वरूपाने तुका दिनवसन पावो हो कायदो रितीचो आणि आमच्या फायद्याचो तुझी पवित्र सभा पवित्रतायेची गुणासा या संसारात सद्दा उपचार आणि सुरगीची शिकवण सगळ्या मनशांक करच्या तुवें ती दोरताचे बुन्यादी तीर आणि गोड पान दवरले देखून आता आणि सदाकाळ सर्व देवदूतांच्या दरबारा सांगाती भक्तीपणान आणि पडल्या तळ्यान आमी तुझे कीर्तन गायता. Gloria
सर्वेस्परावरच पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची सुरू देखून गंगापुरी तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दाना पवित्र करून आम्ही मागता जावं ती आमकां आमच्या सगळ्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी भोग गोष्ट मोगान सोसून आपकुशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो आनी आपल्या शिसां दिलो म्हणून ओ तुमी समेज केल्यात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची तेच कोरी जेवण जातच ताणें कास घेतली तुका दिनवासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून तुम्ही समेज केल्यात आनी आपले केल्यात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सासणीक करपाचें हें रगत पातकांचे भोगसणे वेळच्याक तुमचे पासत आनी सदां पासत तें वाडोवतले ही म्हज्या उदासाक करात देखून सर्वेस्परा सगळ्या जेजूच्या पावलांच्या आनी जिवंतपणाच्या उदासाक आमी तुका जिविताचो बंदो आनी सगळीची कास भेटयता तुजी मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता क्रिस्ताची कुडीन जाले रगतांत वांटो घेतल्याक आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करून आमी काल्तिकायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजी पवित्र सभेचो उलास हो अशें देव आमच्या भाग्यवान बापा आनी फिलिपेरी आमच्या गवळी बापा सिमियोन आदारी गवळी बापा आनी सगळ्या संस्कारांनी घेतल्या बरोबर तिका प्रतिमोगांत सुपूर्ण कर तशेंच पुरो जीवनपणाच्या बोरोच्या नंदून गेल्यान त्या सगळ्या आमच्या मामा भयणीचो उलास कर आनी तुजी काकुतीन दवरल्यान समजतान तुज्या लोकांकडाचो प्रकाश पडून फावो कर हांव समजताची काकूत करून आमी मागता अशें भाग्यवंतांक बरी देवाची मागीर सांगा की भाग्यवंत मोसेचो पोती भाग्यवंत दोता भाग्यवंत जाकोब भाग्यवंत आना आनी सोपकडे तुका मानवल्यान त्या सगळ्या सांता भक्तां बरोबर शासनाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी आनी ताच्या सांगाताक तुका बापान आनी प्रेमा लावून आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ताक तुज्या पुता वरवीं ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाताक आनी ताचे पवित्र आत्म्याच्या देवा सोपुद्वेदार बाबा सोमानानी महिमा सासनाच्या सासना देवाच्या लोकांची शिकवून घेऊन आणि आमच्या सर्वंडाच्या ज्ञानान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थना धीर घेऊन म्हणूया आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र तुझी खुशी सदा सदा तुझे संस्कार
स्वरूप वायटांनी आमकां निवार दया करून या जिवितांत समस्त आमकां दी सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंतराचे जेजू क्रिस्ताचे रिया बोवशात प्रयत्न आमकां तुजे उदार काकणांतली स्वरूप आत्म्यांतली सुटोली आनी स्वरूप आकांतांतली वाटाळी सुवीर जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरंगताक मोडे तुमकां शांती दवरता म्हणजे शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुवेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे बरोबर तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजी येत्या दिवस चलयतय शासनाच्या शासना सुवेची शांती सदाकाळ तुजे सवय आसूं एकामेकाक शांती दिया देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती शेळीच्या जेवणाला बोलल्यान ती सुभागी Patron comienza sobie pochodzenie powitry znano baptizmu संस्कार घेतला आणि पवित्र सभेची मान ही घोषणा प्रभावात जीवार्थने जियाला कानूनच प्रेसाचे लुंगलेल्याने जणी स्नान घेऊन लोकं दुसऱ्या दबाची भावनेसाठी विश्वासातील प्रेसाचे
प्रार्थूया. सर्वेश्वरा भाग्यवान दौलत जाकोबाच्या पूर्वे दिसा आम्ही तुझी पवित्र देणी संतोषान घेतल्या ताचे विनवणेन आमकां तुजो आदार दी म्हणून आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमची बसत. आयचे दिसा ही स्वतंत्र लोकांच्या दिसाची भेट साधनांच्या मानान आणि आम्ही समजले जाते भेट केलेलो हार्दिक ज्ञान डॉक्टर जागी होती फिलिपिनांचे आभार मानतो आणि ही नवीनची दिसाची भेट केलीच आमची जाते दिवस भेटली त्या सर्व देवाच्या मनाचा संदेश आमचे दूत जे दोन्ही भाषांनी प्रकार केले कोकणी ज्ञान आणि इंग्रजी ज्ञान थंयसर तशेंच मागण्याची पुस्तिकां आसा थंयसर परीक्षा आसा थंयसर आमच्या रिलिजियस आर्टिकल्स स्वरा आसा थंयसर तुमच्यान दिवे येता ह्या मागतो आसा तुमी जेन्ना येतात तुमच्या मनात कितें तें सांगून तुम्ही येता ते सुवातेर आनी
सांतान अशी म्हणून तुम्ही मान दितात तिचे भुरगे तुम्ही देवा तुमचे देसाव करता उदीक बरेला ते तुमचे देसाव खातीर तुम्ही मिसां भेटिल्ल्या त्या खातीर हांव मागता तुमचे लागीं तुमकां म्हणून प्रभुसाय तुमचे देसाव खातीर मिसां भेटून सांजे आमच्या देशांनी आमी देसाव घेता वस्तूय आमच्या कामकाची पासून तुमची देसावां तुमच्या देसावा खातीर तुमच्या मिसां भेटूं येता आमचे सिंधुदुर्ग संस्थेचे वांगडी भायर आसा तुमकां वाटता हे भाशेन तुमी आमची दुर्बला पासून वावुरतले संस्थेक आदार करचो आमची इगर्ज गांवां वेगळी आसा आनी आमी ऑटोनॉमस केंद्राक सुमार 5 कोटी असो 5 crores आमी ऑटोनॉमस केलो आसा आमच्या कितें जो बरे मागीर आपल्यातल्या गांवां वाडटलो थोडी 100 कोटींचेर पावत थोडी 7 कोटींचेर पावत हांव मागता तुमचे लागीं तुमी जी लागींतान तशेंच पुलीस येतात सांतांचो मोग तुमच्या काळजान बांदून परवासो 20 मार्चचेर दवरून तुमचे गरजो बेगीन उगसूं येतात तुमी जाणां दिन वासून म्हणून येतात पूण मेळटले उपकारा खातीर हांव मागता आसा तुमकां घडटच जाल्यार तुमी आमकां आदार करचो देव बंदी बरे भाशेन सांबाळून गोपुने रिफ्लेक्स जो वावर आसा तो वावर तो मेजर वावर तो कन्झर्वेशनाचो आमकां आदार करचो तुमच्यान डोनेशनाक घेता थंयसर कावंटर आसा आमचो ऑल इंडिया आसा तेजे भायर तुमी बी घेता ती दितना तुमचे आधार कार्ड नंबर पॅन कार्ड नंबर आनी मोबायल नंबर मातसो ताका दिवचो तशेंच आमी आनीक एक उपाय दुसऱ्याक हाडला तो म्हणल्यार डोनेशन्स कूपन हाका आमी बरी इनामां दवरलेलीं आसा पयले 5 मेन प्रायजीस आसात कारां 5 कारां आमी दवरल्या ह्या 5 कारां मदें एक कार आसा इलेक्ट्रीक कार आनी उरलेलीं 4 कारां पेट्रोल कार हाचे भायर एडिशनल म्हणून आमी 8 प्रायजीस दवरल्या 2 व्हिलरां ह्या 8 2 व्हिलरां मदें 4 2 व्हिलरां आसा इलेक्ट्रीक 2 व्हिलर्स आनी उरलेली मागीर पेट्रोल उरलेली 4 पेट्रोल 2 व्हिलरां हाचे भायर आनीक 10 कन्सोलेशन प्रायजीस आमी दवरल्यात ते भाशेन सगळे मेळून 23 प्रायजीस आमी त्या डोनेशन्स कुपनाक आमी दवरल्यात हांव मागता तुमचे लागीं जाता जाल्यार ही आमची डोनेशन्स कुपनां घेयात घेयात 500 रुपया आनी 500 रुपया तुमच्या मोग दिल्या भशेन इतले 23 इनामां आमी भेटलेले आसात बरी इनामां आमी तुमचे खातीर भेटलेले आसात तशें घडटा जाल्यार ही डोनेशन्स कुपनां तुमी व्हरची आनी ते भाशेन आमच्या इगर्जेच्या व्हडल्या भावाक तुमी आदार करचो तुमकां बरें दिसता कोणाक आनी तुमची सोयरी जाली मित्र आसा जे भाशेन डोनेशन कुपनां घेतली जाल्यार तुमच्यान तांकांय बी डोनेशन कुपनां व्हरूं येता आमी फ्लायर्स तयार केल्यात फ्लायर्स म्हणजे आप तयार केल्ले आसा एक वरदान डोनेशन्स कुपनाची सगळी बारीकसाण आमी घातलेली आसा दुसऱ्या वरदान कशे भाशेन आमची इगर्ज बिगडलेली आसा जे फोटो आमच्या आर्किटेक्टान काडलेले बिगडल्यातील सगळे परिस्थितीची आमच्या इगर्जेची ते सगळे फोटो आमी दुसऱ्या वरदान ह्या फ्लायर्सांचेर वा आपणाचेर घातलेले आसा ही कसली तो मनान धरून की जाय हे फ्लायर्स तुमी व्हरचे आनी उबी रावले सर्वेस्पर तुमचे स्वामी आसूं आशीर्वाद घेवन तुमच्यो तकल्यो वाजोवया सर्वेस्परा देवान आपली पवित्र सभा दौलतांचेर स्थापल्या बागेवन जाकोबाचे विणवणी तो तुमकां पवित्र सभेचे फळाफळीक सांडे करूं आमीन आनी दौलतांचे शिकोवणांनी गीत घेवन आनी तांच्या आसल्याकार सगळ्या मनशांक तुमी स्वताक गवाय दिवंक पावूं अशें तांचे शिकोवणेन तुमचो भावार्थ तीर जाला तांचे विणवणेन शासनाच्या मायदेसान तुमी पावूं आनी सो पिता देवाचो बापाचो
आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद तुमचे देव आनी तुमचे सगळे सदांच आसूं वचून या क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा Sugiti Mirabia Santana Madre Soprano Muchipla Munchi Iunoco Santa Mai Tuca Unama Percha Vilonia Paupe Ali Upoglia Sampatenzo Mokutuli Jesus Christaci Agi Moja Vigrancha Baraka आमचे तांतिकडे तुका शेवटायचो आनी यमाच्या सोजेच्या वेळार म्हाका पावून तुजे लागीं मागता केली ओडसून म्हजे उपरासकर ती पळे माये तूं तुज्या आस्त्याका म्हाका बाळगून दवर तुजो गळावो क्रिस्ती गळावें देव आनी नमुनो तुज्या घराब्यान वचताले ते सोडचे करून आमच्याय घराब्यांनी वचूचे कोर भोव बायले मोदें तीर आनी विस्वास शिकवा ओडचोंड्या आडकोडेली सुस्मिताय भुरग्यांक देखीक वावराचो देवाचो लोक आनी भक्तीपणाची आपुलबाय तशेंच ह्या संवसारांत देवाक मानता आनी सोड शेकुडांनी सुखेच करता तसलो बरोबर आमकां जावप गे माय म्हज्यो गरजो आनी मागणी तुजे दुयेंस बाकीवून आंपार माये फुडें घाल आनी तुज्या नांवार जेजू क्रिस्ताच्या शिवासनांत मुखार त्यो दवर म्हूण मागता ओगेपणान तुमचे गरजो तुमी ह्या वेळार सांगतानाचे विनोदींतल्यान देवाक लागची सुबिरू येवका माता मेळसो म्हजी खातीर देवा लागीं कामनासतना विनंती कर माये पूण सोंपता परस संभाळपान म्हाका बाप मेळून घे तुज्या आनी बाकीवरून आमकां बायेच्या आनी सोम्यास संता भक्तांच्या सणांत बापा पुता आनी पवित्र आत्म्यान शासनांच्या शासनांत वाकमांच्या आमीन हे पयली सांगताना आमचे पासत विनंती कर आनी आमी मागता ते उपकार आमकां फावो जावचे कर हे पयली सांगताना आमचे पासत विनंती कर आनी आमी मागता ते उपकार आमकां फावो जावचे कर हे पयली सांगताना आमचे पासत विनंती कर आनी आमी मागता ते उपकार आमकां फावो जावचे कर आमच्या बापाक सुटींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं तुजी कुशीक सगळ्या घरात तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपी आनी आमी सुखल्यान दोवरसूं ना तशें आमची दोस आनी आमकां नाका पूण वायटान ती आमकां नुमान मारी कृपे केली सगळे स्पोर्ट घेता येता उसरामध्ये तूं सगळे आनी सगळे जेजू आमी आपल्या खातीर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान आदी आतां आनी सदां सदां आमीन उबी रावया